आमी वचपाचे असले तळावडे वाडी हांगासरल्या एका अशा जाग्यार जंय चिकन कॉफ्रेल मेळटा शेतान बसून खावपाक. ती जागा असली खोपीन, पूण खोपीन वयताना आमकां वाट चुकली म्हणून चिंतलें की आनीक खंय तरी वचचें आनी पावली हागापूरच्या अशा एका जाग्यार जाका आमी स्वर्ग म्हणू शकता. येस, डेफिनेटली आमच्या गोंयांतली स्वर्ग म्हणल्यार आमची कुळागरां. आमच्या गोंयांत जेन्ना क्वॉलिटी ट्युरिस्ट येता आनी तेजे कडेन जेन्ना गोंय भोंवून जाल्या उपरांत आमी फिडबॅक मागली जाल्यार तो अशें म्हणटा की गोंया सारकें स्वर्ग ना. आमचे ट्युरिजम डिपार्टमेंट जे आसा ते येयल्ले दिसा आमचे बिचीस प्रमोट करता. एक्चुली आमचे गोंयचे जे दायज आसा, जे आमचे गोंयचे सौंदर्य आसा तें म्हळ्यार हांगासर गांवांनी. आमचे गोंय जर इको ट्युरिजमाक प्रमोट केल्ले जाल्यार आयज आमचें गोंय जें आसा तें संवसारान आनी नामना जोडटलें आसलें. आयज आमी केरलाक वचून पळयत जाल्यार तेंच्यांनी इको ट्युरिजमाचेर भर दिल्लें आसा आनी आयज आमच्या भारतान जें आसा तें केरला नंबर 1 ट्युरिजम प्लेस जाल्लेली आसा. सो गायज आमी आतां फायनली हागापूर दुर्बाट हांगासरल्या जी आमची डेस्टिनी आसली एक वॉटरफॉल थंय आमी पावत येयल्ले आसा आनी तुमी पळयतात आनी तुमी आतां पळयतात हो निसर्ग जो आसा तो भरभरून व्हांवता आनी पळयात काय बरें हें उदक जें आसा तें हांगासर तळी अशें म्हणटा. म्हणल्यार हें जें उदक आसा तें गिमान फूल कुळागरांक यूज करता आनी पावसान जें आहा तें सामकें कशें व्हांवता तें पळयात. निसर्ग सामको आमच्या दारान आसा पूण आमकां तेजो आस्वाद घेवपाक कळना आमच्या खास करून आमच्या गोंयकारांक. हो जो आमी वॉटरफॉल आतां पळयलो तेज्या आमी माथ्यार वचून आतां पळोवपाचो प्रयत्न करता आनी ही जी वाट जी आसा तुमी जाणा आसतले कुळागरांनी कशें चडप आनी कशें वाटो आसता त्यो. आनी आतां आमी ह्या वॉटरफॉलाच्या वयर वचपाचो प्रयत्न करता आनी अशें म्हणटात की हो जो वॉटरफॉल आसा तेज्या वयर आनीक 6 वॉटरफॉल आसा. म्हणल्यार स्टेप बाय स्टेप अशें करून व्हांवता आनी मस्त पैकी अशें वॉटरफॉल आसा. प्रत्येक वॉटरफॉल आसा ते आतां आमी फक्त हेज्या वयलो एक वॉटरफॉल पळोवपाचो प्रयत्न करताले कित्याक 6 वॉटरफॉल पळयता म्हणल्यार आमचे पांय जे आसा ते भरोन येतले. सो हेज्यान वयर कितें आसा तें आमी आतां पळोवपाक वयता. आमी वाडी हांगासरले खोपीन जरी पावोंक ना जाल्यार आमकां हांगा कुळागरान एक खोप दिसली आनी आमी ते खोपीन वचपाचो प्रयत्न केलो ह्या कुळागरांतले खोपीन आनी भितर वचून आमी पळयलें आनी जेन्ना हे खोपीन गेले तेन्ना आमकां एक हळमी दिसली. पूण अशें म्हणटात की हे हळमी खायना, हे हळमीक वेगळे तरेचें नांव आसा. आमी ती हळमी थंयच सोडली आनी आतां घरा वचपाचे वाटेक लागले. आनी गायज इतलेंच आयच्या खातीर. आनी जर तुमकां व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार हांगासर नक्की एक विजीट दियात आनी आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका आनी फेसबुकार जर पळयतात जाल्यार फॉलो करपाक विसरूं नाका. थँक्यू वेरी मच फॉर वॉचिंग माय व्हिडिओ.